नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. शालेय विद्यार्थ्यांच्या शारिरीक व मानसीक छळा संबंधी परिपत्रकाच्या पालनाचेर नदर दवरूंक संचालनालय घेतले मासीक नियाळ. राज्यांत रेड अलर्ट. परतीच्या पावसान राज्याक काडलें झोडून. 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगतीं गोंयांत जातलो 55वा इफ्फी महोत्सव. मुखेलमंत्र्यान जाहीर केल्या सरकारी कार्यालय स्वच्छता सर्ती खातीर कार्यालयां लागली कामाक. आतां पुराय खबरो. शालेय विद्यार्थ्यांचो शारिरीक वा मानसीक छळ केल्यार शिक्षक वा कर्मचाऱ्यांचेर कडक कारवाय जातली अशें परिपत्रक शिक्षण संचालनालयान काडलां. तेच फाटभुंयेर ह्या निर्देशांचें पालन सगळ्या शाळांनी जाता काय ना तें तपासपाक शिक्षण संचालनालयान सगळ्या शाळांचो मासीक नियाळ घेवपाचें थारायलां आनी खंयचीय शाळा शिक्षणीक संस्था हांचें उल्लंघन करता अशें दिसल्यार तांचेर शिस्तभंगाची कारवाय करतले. तशेंच त्या शिक्षक वा कर्मचाऱ्याचेर कायद्या प्रमाण कडक कारवाय करतले अशें शिक्षण संचालनालयान म्हणलां. खंयच्याय शाळेंत अशे प्रकार घडूंक फावना. हाका लागून शिक्षक आनी कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण कार्यशाळा आयोजीत करून सकारात्मक आनी रचनात्मक शिस्तबद्ध पद्दतीचेर चड भर दिवचो. शिक्षक केल्यार पारदर्शक यंत्रणे वरवीं विद्यार्थ्यांक कागाळ करपाक मेळची. तशेंच ह्या कागाळीचो बेगोबेग फाटपुरावो करून कारवाय करप गरजेचें आसा. विद्यार्थ्यांक समुपदेशक सेवा प्रदान करप आनी शाळांनी आश्वासक आनी पोशक वातावरण निर्माण करचें अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां. राज्यात सध्या रेड अलर्ट जारी केला. पावस जरी परतीच्या प्रवासाक आसा तरी नैऋत्य मोसमी वारें म्हणजे परतीचें वारें नेटान व्हांवता. देखून फुडले 3 दीस राज्यांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. मजगतीं काल 70 वाठारांत पावस खूब घोग्यांनी पडिल्ल्यान न्हंयो आनी व्हाळ उपाट भरले आनी ह्या वाठारांत आयिल्ले सेंट झेवियर उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे 47 विद्यार्थी आनी 5 शिक्षक न्हंयच्या उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान आडकून पडले. पूण ताकतिकेचे मजत कार्याक लागून आनी सगळ्यांनी बरे तरेन सुटका जाली. सकाळीं 11 वरांचेर हो गट चरावणे हांगा धबधब्याचेर पावलो तेन्ना पावस नाशिल्लो. पूण दोना उपरांत नेटाचो पावस सुरू जालो तेन्ना तो परतूंक लागले. ते देवळार उदकाची पातळी अचकीत वाडली आनी ते आडकून पडले. रान खात्याच्या कर्मचाऱ्यांक ते कळटाच आनी थळाव्यांच्या मजतीन वायपय पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी आनी पंचायतीच्या वांगड्यांनी तांकां सोडोवपाक मजत केली. विद्यार्थ्यांनी आनी शिक्षकांनी तांकां सुखरूप सोडयल्या खातीर सगळ्यांचे उपकार आठयले. फुडल्या 2 दिसांत गोंयासयत कर्नाटक, महाराष्ट्र तशेंच देशांतल्या हेर राज्यांनी व्हड्या प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. कांय दीस विसव घेतल्या उपरांत कालसावन पावसान परतून नीट धरला. जायते वाठारांतले रस्ते पूल उदका पोंदा गेले. उटंगराच्या पावसाक लागून अंत्रुजनगर, कुर्टी, फोंडे हांगा राखणे म्हणत कोसळ्ळी. जाल्यार वेर्णेच्यान लोटली वचपी महामार्गाचेर पालसणां कोसळिल्ल्यान येरादारी काटखळ जाली. तशेंच मेर्शे अंडरपास लागसरच्या रस्त्याचेर उदक भरिल्ल्यान वाहन चालकांक उदकांतल्यान गाडयो व्हरच्यो पडल्यो. पणजे बस स्टँडा कडेन पावसाचें उदक भरिल्लें. ताका लागून येरादारीक आडमेळ आयली. कुजिरा गोमेको लागसार उदक भरिल्ल्यान विद्यार्थ्यांकूय त्रास जाले. जाल्यार पेडण्यां नुस्तें मार्केटांत हुंवार आयलो. पुराय नुस्तें मार्केटांत उदक भरिल्ल्यान ताचो त्रास लोकांक जालो. देखून नवें नुस्तें मार्केट दिवपाची नुस्तेकार आनी पेडणेची थळावी ज्योत्स्ना कामुलकार हिणें सरकाराक आनी पालिकेक विनवणी केल्या. आपतकालीन परिस्थितीत नागरिकांनी 241 9550 222 5383 वा 2794 100 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करून मजत मागची अशें राज्य आनी आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान कळीत केलां. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू, गोंयचे मुखेल सचिव पुनीत गोयल, इफ्फीचे दिग्दर्शक शेखर कपूर, NFDC, गोवा मनरिजवण सोसायटी आनी हेरांनी आयज आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव 2024च्या तयारी विशीं नियाळ बसका घेतली. सदस्यांनी इफ्फीचे सुवातेक भेट दिवन संबंदीत अधिकाऱ्यांक कामाची प्रगती संबंदीच्यो गरजेच्यो सुचोवणी दिल्यो. ते उपरांत गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगतीं गोंयांत इफ्फी जातली, जी महोत्सवाची 55वी आवृत्ती आसतली. कुर्टी फोंडे हांगा प्रभाग क्रमांक 10 पार्किंग तशेंच हेर कामां खातीर पेवर्स घालपाच्या कामाचो शुभारंभ शेती मंत्री रवी नायक हांच्या हस्तुकीं जालो. लोकप्रतिनिधींनी लोकांक बरें ते दिता आसतना विकास कामांचेर भर दिवपाक जाय, जाका लागून साधन सुविधा उबारपा वांगडा राहणीमान सुदारतलें अशें सांगून फोंडे पालिका आनी कुर्टी खांडेपाच्या पंचायत प्रतिनिधी कडच्यान खूब बरें काम जाता अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री रवी नायक हांणी म्हळें. ह्या वेळार नगरसेवक रितेश नायक, रुपक देसाय, सरपंच हरेश नाईक, हेर पंच आनी नागरीक हजर आशिल्ले. फोंड्या मतदारसंघातली पालिका आनी पंचायत प्रतिनिधी कडच्यान लोकोपयोगी कामां हातांत घेतल्यात. सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ही कामां जाता, देखून लोकांक जें बरें तें दिवपाचो हावेस धरचो अशें रवी नायक हांणी म्हळें. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सरकारी कार्यालयां खातीर स्वच्छता सर्त जाहीर केल्ल्या सावन सांचून उरिल्ल्यो सगळ्यो फायली काडपाचें काम नेटान सुरू जालां. सचिवालयांत लेगीत हें काम नेटान सुरू आसा आनी कार्यालयांची पळोवणी करपाक 19 पंगड नेमल्यात. पंचायत संचालक सिद्धी हळणकार हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण राज्यभरांत पंगड स्थापन केल्यात. गटविकास अधिकारी, सहाय्यक अभियंता आनी कनिश्ठ अभियंता हांचो तातूंत आस्पाव आसा. कार्यालयांतल्या फर्निचराची मांडणी, एकंदरीत स्वच्छता, दिसपट्ट्या कोयराची विल्हेवाट, स्वच्छता घराची सफाय, कार्यालयीन वाठाराची नितळसाण अशा निकशाचेर 50 गुणांची ही सर्त आसा. 5 ते 31 ऑक्टोबर मजगतीं हो पंगड भेट दितले आनी पळोवणी करतले आनी 10 नोव्हेंबरा पयलीं आपलो अहवाल पंचायत संचालनालयाक सादर करतले. तातूंतल्यान तालुकावार स्वच्छ कार्यालयाची निवड करतले.
निवड केल्ल्या कार्यालयाक गोंय मुक्ती दिसाच्या सुवाळ्यात भोवमानीत करतले अशें परिपत्रक पंचायत संचालनालयान जारी केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. दर्यादेगी जावपी लग्न सुवाळे तशेंच कार्यावळी खातीर दिसाक ₹1,00,000 शुल्क लागू करपाचो निर्णय सरकारान फाटीं घेतला. पयलीं भशेन आतां पुराय 5 दिसां खातीरच्या कार्यावळीक ₹1,00,000 शुल्क लागू जातलें. तशेंच 5 दिसां उपरांत दर दिसा ₹10,000 शुल्क लागू जातलें. शिक्षण संस्था, सेवाभावी संस्था, सरकारी महामंडळां हांका शुल्कात 75% सवलत मेळटली. दर्यादेग वाठारांत घरां तशेंच हेर बांदकामां खातीर आराखड्यांत बदल करपाचो आसा जाल्यार आतां मूळ शुल्काच्या 10% अतिरिक्त शुल्क फारीक करचें पडटलें. हातूंत मात कसलोच बदल जावंक ना अशें पर्यावरण खात्याचे संचालक जॉन्सन फर्नांडीस हांणी सांगलें. घरांची दुरुस्ती वा नूतनीकरणा खातीर ₹25,000 शुल्क आसा. आराखड्यांत बदल करपा खातीर आनीक 10% म्हळ्यार ₹2,500 आनीक फारीक करचे पडटले. घर मोडून परतून बांदपा खातीर ₹35,000 शुल्क आसा. आराखड्यांत बदल केलो जाल्यार 10% म्हळ्यार ₹3,500 अतिरिक्त फारीक करचे पडटले. शेकां खातीर ₹700 आनी झोपड्यां खातीर ₹400 शुल्क आसा. आराखड्यांत बदल करपा खातीर शेकांक ₹70 आनी झोपड्यांक ₹40 फारीक करचे पडटले. कोंकण मराठी परिशदेन नवोदित गोमंतकीय लेखकांक उर्बा दिवपा खातीर साहित्य पुरस्कार येवजण जाहीर केल्या. कथा, कादंबरी, नाटक, कविता, ललीत, गद्य अशा वेगवेगळ्या साहित्य प्रकारांत हे पुरस्कार दितले. 1 जानेवारी 2023 ते 31 डिसेंबर 2023 ह्या काळांत उजवाडाक आयिल्ल्या पुस्तकांचेर पुरस्कारा खातीर विचार जातलो. लेखकांच्या पयल्या पुस्तकाकूच हो पुरस्कार दितात. मजगतीं ह्या पुरस्कार येवजणेंत वांटो घेवपाक सोदपी नवोदित लेखक, कवींनी आपल्या पुस्तकाच्यो 2 प्रती 20 ऑक्टोबर 2024 मेरेन कोंकण मराठी परिशदे कडेन धाडून दिवच्यो अशें आयोजकांनी मागलां. कोंकण मराठी परिशदेन नवोदित गोमंतकीय लेखकांक उर्बा दिवपा खातीर ही येवजण जाहीर केल्या. एस डेम्पो कुजिरा ह्या संस्थेन गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स, एज्युकेशन समिती, गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट आनी चार्टर्ड अकाउंटंट इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट इंडिया म्हळ्यार ICAI हांच्या जोड पालवान शैक्षणीक आनी उद्देश हांच्यातलें अंतर कमी करप ह्या विशयाचेर राज्य पांवड्या वयल्या चर्चासत्राचें आयोजन केल्लें. हे वेळार GCCIचे श्रीनिवास धेंपो हांणी बक्षिसां भेटयलीं आनी मार्गदर्शनपर उलोवप केलें. उद्देगाच्यो गरजो पुराय करपाक अभ्यासक्रम अद्यावत करून अभ्यासक्रमाच्या संरेखनाक प्राधान्य दिवप तशेंच शैक्षणीक सिद्धांताक वेवहारीक अणभवा सयत आसप गरजेचें आसा. मुखेल उद्देजीक कुशळटाय आनी अप्यास हाताळपाक तातूंत लवचीकता गरजेची आसता अशें ह्या वेळार श्रीनिवास धेंपो हांणी म्हळें. ह्या चर्चासत्रांत धेंपो कॉलेजीचे प्राचार्य डॉ. मनोज कामत हांणी मार्गदर्शन केलें. हे वेळार GCCIचे महासंचालक संजय आमोणकार आनी ICAच्या WIRC गोंय फांट्याचे अध्यक्ष CA मिलिंद शिरोडकार, धेंपो चॅरिटेबल ट्रस्टाचे प्रशासक राजेश भाटीकार, प्राध्यापक भूषण भावे आनी GCCIचे संचालक पल्लवी आरोंदीकर हजर आशिल्लीं. राज्या भायल्या नुस्तेमारी बोटी राज्याच्या दर्या हद्दीच्या वाठारांत प्रवेश करून नुस्तेमारी करतना सांपडली तर तांचे आड कारवाय करून गुन्यांव दाखल करतले. ह्या कारवाये खातीर कायमस्वरुपी यंत्रणा खात्या कडेन नासल्यार रोखडीच तात्पुरती यंत्रणा कार्यान्वीत करतले अशें उतर नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिलां. काल वास्कोच्या नुस्तेकारांनी पर्वरी मंत्रालयात तांची भेट घेतली. ओलांसियो सिमोश हांच्या फुडारपणा खाला ह्या नुस्तेमारांनी आपले गाराणें मांडलें. गोंयच्या शेजरा राज्यांतले नुस्तेमारी बोटी गोंय दर्यादेगेच्या हद्दीत प्रवेश करतात आनी नुस्तेमारी करतात. तांच्या ह्या बेकायदेशीरपणाचेर कसलीच कारवाय जायना आनी ही बाब कितलेशेच फावटी नदरेक हाडून दिल्या तशेंच निवेदनूय मंत्र्याक दिलां. फावो त्यो गस्ती बोटी ना. दर्यादेग पुलीस विभागा कडेन सध्या एकूच गस्ती बोट आसा आनी फावो ती यंत्रणा ना अशें मंत्र्यांनी मान्य केलें. पूण सध्या तरी तात्पुरती यंत्रणा कार्यान्वीत करता अशें उतरूय तांणी दिलां. जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान ह्या केंद्रीय येवजणेचो उत्तर गोंयच्या 658 आदिवासी कुटुंबांक लाव जातलो. हातूंतले 302 शिरदोण, 96 सोनूस तर 260 वांते हांगाचे कुटुंबीय आसात. ह्या कुटुंबांतल्या 2,821 जाणांक ह्या येवजणेचो लाव जातलो अशी माहिती उत्तर जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. मुळाव्या सुविधांचो विकास, आर्थीक सक्षमीकरण, बरें शिक्षण आनी बरी भलायकी सेवा ह्या 4 सुत्रांचेर ही येवजण राबयतात. राष्ट्रीय पांवड्यार 79,156 कोटी रुपयांची तरतूद केल्या. हातूंतले 65,333 कोटी रुपया केंद्र सरकार दितलो. ह्या येवजणे अंतर्गत 17 केंद्रीय मंत्रालयां 25 कार्यावळी राबयतले. प्रधानमंत्री जनजाती आदिवासी न्याय महाअभियान अंतर्गत ही कार्यावळ जातली. हातूंत रान हक्क दावेदारांक बरी जीण दिवपाक आस्पावीत आसा. आदिवासी कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान ही येवजण राबयतात. गोवा मराठी अकादमी पणजी आनी गोवा विद्याप्रसारक मंडळाची श्रीमती नेली जॉयल आगियार उच्च माध्यमीक विद्यालय फार्मागुडी हांच्या जोड पालवान तांच्या भांगरा महोत्सवी वर्सा निमतान कुमार साहित्य संमेलनाचें आयोजन केल्लें. संमेलन सकाळीं 8:30 ते दनपारां 1:30 म्हणसर जालें. आनी आतां खबरो सोंपोवच्यो पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. शालेय विद्यार्थ्यांच्या शारिरीक वा मानसीक छळा संबंधी परिपत्रकाच्या पालनाचेर नदर दवरूंक संचालनालय घेतलें मासीक नियाळ. राज्यांत रेड अलर्ट. परतीच्या पावसान राज्याक काडलें झोडून. 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगतीं गोंयांत जातलो 55वो इफ्फी महोत्सव. मुखेलमंत्र्यान जाहीर केल्ल्या सरकारी कार्यालय स्वच्छता सर्ती खातीर कार्यालयां लागल्या कामाक.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.